म्हजें नांव रोहित शिरोडकर, हांव चिंबला गांवांत रावता। आज सगळ्यांनी मोदीचो बर्थडे सेलिब्रेट केला, त्या खातीर हांवूय आज मोदीक बर्थडे सेलिब्रेट वीश करता, हॅपी बर्थडे मोदीजी। पूण आज आमच्या कार्यकर्त्यांनी कितें केलां सांताक्रूज काल तेंच्यांनी सगळ्यांनी कचरो उडयला आनी आज तेंच्यांनी तो क्लीन म्हणून ड्राय केला। पूण हो कचरो आहा तो कोणेच काडूंक ना, हो आतां कितें एक वर्स जाय येयल्लें। सरपंच आमचो कितें वायट शर्ट घालून भोंवता आनी कितें दाखयता भायल्या लोकांक आपूण लीप म्हणून। पूण वायट शर्ट घातलो म्हणजे तूं लीप जावचें ना, आपलो गांवूय लीप करूंक जाय जाल्यार तूं लीप। सरपंचान आज कितें दाखयलें गवडे वाठारान आपूण क्लीन केला म्हणून, जाल्यार तुमी हे वॉर्ड नंबर 7चोय कचरो लीप करपाचो आनी मोदीक गिफ्ट दिवपाक, जाल्यार तुमी लोकांक पिशेन काडटा तसो तूं आज मोदीकूय काडटा। जाल्यार तुका चॅलेंज मारता, तुका जातालें 2 दिसां भितर तें क्लीन करून दाखोवचें आनी आपूण लीप आहा म्हणून दाखोवचो। वायट शर्ट घातलो, बरे हात दिले, हें दिलें कांय ना, लोकांक ते पयलींच पिशान काडले। लोक तुजे विश्वासूच दवरना आतां। पयशांचे कितके वेस्ट केला ते सगळ्यांक खबर आहा। एक सांगून ते ह्या वर्सा काम करूंक ना, कांय करूंक ना, हिंगासर ते कचरो उडयता, तांकां आडयले जाल्यार ते कितें म्हणटा, आपल्याक सरपंचान उडोवंक सांगला, तुका जाता तें कर म्हणटा। सरपंचाक पंचायतीन सोदूंक गेल्यार सरपंच नाहोना, तो खूंय आसता, फंक्शनां करूंक आसता, कितें करूंक आसता तें खबर ना आमकां। जाता जाल्यार तुका हे 2 दिसां भितर ते क्लीन करून दाखोवचो।